काल हांवें म्हज्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर मडगांवच्या डिफेक्टर आमदाराचो जो सध्या PWD मिनिस्टर आसा ताजो 2018चो म्हणजे 2018तलो एक व्हिडिओ घाल्लो. तातूंत तो म्हणटा की जेन्ना इलेक्ट्रिसिटीचे टॅरिफ वाडटा तेन्ना ताचे खातीर स्टेट गव्हर्नमेंट जबाबदार आसता म्हणून. ते म्हणटा की JERC तेन्नाच रेट वाडयता जेन्ना वेन दे गेट रिकमेंडेशन फ्रॉम द पॉवर डिपार्टमेंट. आणि जेन्ना अशे रेट्स वाडयतात ते लोकांक त्रास दिवपा खातीर वाडयतात म्हणून अशें ताणें त्या व्हिडिओन म्हळां. JERC fixes the rate based on the recommendations of the power department, and I'm sure these rates have been fixed based on the recommendation of the power department. I'm sure department has failed to protect the interest of the common consumers. This time the department probably has put up before the JERC to punish the consumers, local domestic consumers and the commercial consumers. आता आमी जेन्ना हो व्हिडिओ घालो ताजो रोखडोच मागीर आताचे जे पॉवर मिनिस्टर आसा तांच्यांनी मिडियाक सांगले की JERC जे रेट फिक्स करता ते सेंटरांतल्यान करता, स्टेट गव्हर्नमेंट ताचे खातीर जबाबदार ना म्हणून. वीज दर वाड ही आमच्या हातांत ना. आमकां JERC म्हणून जे कमिशन आसा ताच्या अंडर भारतीय जे आमचे सरकार आसा म्हणजे युनियन मिनिस्ट्री तांचे मार्फत JERC एक्ट जाता आनी JERC जे कितें सांगता ते आमकां करचें पडटा. आतां कोण खरो उलयता आनी कोण खरो उलयना हातूंत हांव वचना, पूण हातूंत एक गोश्ट दिसून येता की ज्या लोकांक ज्या मडगांवच्या डिफेक्टर आमदाराक 2018 जे दिसतालें की अशें प्रायस हायक जावन लोकांक त्रास जाता ताका आज लोकांचे त्रास दिसनाच, कित्याक तो सध्या डिफेक्ट जावन ह्या सरकारान आयला. हांव ताजे कडेन मागता की एक ताका बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा दाखोवपाक की तो गोंयकारा बरोबर आसा म्हणून. ताणें आपली सगळीं कामां सायडीन दवरुची आनी सगळ्यात पयलीं CMA कडेन वचून बेगीनच्या बेगीन ही पॉवर मिनिस्ट्री हातांत घेवची, कित्याक तो सध्या PWD मिनिस्टर जावं पूण अजुनूय आपूण जेन्ना पॉवर मिनिस्टर आशिल्लो ताज्योच काणयो सगळ्यांक सांगता. पॉवर मिनिस्टर हांव जाल्लो पळय तेन्ना लोकांक 10 वरां 8 वरां लायट नासता. म्हजो ट्रॅक रिकॉर्ड करता आनी पळयात. फ्रॉम पॉवर मिनिस्टर I raise the revenue of the state government. म्हणटकीर ताणें होच चान्स घेवचो आनी जे ताणें सांगलां की ताका स्टेट गव्हर्नमेंट जबाबदार आसा ताणें इमिजिएटली हे जे 4% टॅरिफ हायक जाला ऑन इलेक्ट्रिसिटी ते स्क्रॅप करचे आनी दाखोवचें की तो गोंयकारा बरोबर आसा म्हणून. आनी समज ताका CM ही मिनिस्ट्री दिना जाल्यार ताणें इन प्रोटेस्ट आपल्या सगळ्या मिनिस्ट्रीचो राजिनामो दिवचो आनी आमदारकेचोय राजिनामो दिवचो आनी दाखोवचें की जे गोंयांक गोंयकारांक त्रास जाता ते ताका दिसता आनी तो गोंयकारा बरोबर आसा म्हणून. आनी समज तो ही रेजिग्नेशन दिना जाल्यार एक गोष्ट सिद्ध जातली की तो जो डिफेक्ट जावन ह्या सायडीन गेला, ह्या सरकारान गेला ते फक्त स्वताच्या फायद्या खातीर गेला, ताका गोंयकारांचे कांयच पडून गेल्लें ना म्हणून.